दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे सगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे सगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समेव आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय जिवीत जोडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो आमी जायत्यांक दिला जायत्यांनी आमकांय दिला होय की न्ही तुम्ही दिला आंगी ना हां उरुल्लें दिला जायत्यांनी आमकांय दिला उरुल्लें दिला आज उरुल्लें दिल्ल्यांत त्याग ना उरोवन दिल्ल्यांत त्याग आसा उरलां देखून आमी शेजारच्यांक दिता उरलां देखून गरजेवंतांक दिता तातूंत त्याग ना भावां भयणीनो जेन्ना हेरांच्यो गरजो पळोवन आमी उरोवन दिता तातूंत आसा खरो त्याग आनी खरो मोग वो त्याग तुवें आनी हांवें आमी केला गी वो मोग आमी देवा थंय वो मोग पेल्या थंय दाखयला गी म्हणल्यार आमकां विचारया आज जायते फावटी आमी चुकल्या म्हणून कालतेपणी वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वदुरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारूंक सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो घोर अपराध ह्या पासून सदांच संवाद वरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची एकाकृत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो Somia kaklut kau, Somia kaklut kau, Krista kaklut kau, Krista kaklut kau, Somia kaklut Somia kaklut महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या
Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. प्रार्थूया. सर्गींच्या आबो मोगळ बापा तुझ्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत तुवें हाडलोय आनी ताका आसतना खाली कर आमकां तुजी भुरगीं जावन परत तुका समर्पण करचे खातीर आज ताज्या कालत्यापणा मुखांत त्यागा मुखांत आनी मोगा मुखांत हें भाग ताणें आमकां जोड दिलां देखून आज तुका बापा म्हणून आमी आपोवंक शकता. तर ताणें केल्लो तो त्याग आनी दाखयल्लो मोग आमी आपणावन त्या मोगान जिवंक आनी तसलोच त्याग कर तुका मानवता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्या आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप आवाज 17 ओल्ड 10-16 फर्स्ट किंग्स चॅप्टर 17 वर्सेस 10 to 16. तो भायर सरलो आनी जारेफाता गेलो. तो शाराच्या दरवट्या लागीं पावलो. तेदना एक विधव थंय जळव जमा करतली. ताणें तिका म्हळें, एक ल्हान आयदनान म्हाका पियोंक इल्लें उदक हाडून दी. ते हाडूंक येता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सरेस्पराच्या तुज्या जिवन देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता, म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. मडकेन मूठभर फीट आनी बरनेंत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विकूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी तें कातेल्याव आनी उपरांत मोरतेल्याव. एलियान तिका म्हळें, भिये नाका, घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. कित्याक अशें म्हणटा सरेस्पर, इस्रायलाचो देव, सरेस्पर पृथ्वीर परत पावस धरतलो आनी त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगिल्ले प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. सरेस्परान एलिया उदिशी सांगिल्ले प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. जेजू मोजो मोगाचो सूर्यो, जेजू मोजो शांतीचो दर्यो, जेजू मोजो मोगाचो सूर्यो, जेजू मोजो शांतीचो दर्यो. ताचे बोरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच मोजो पातयेचो, सदांच मोजो पातयेचो. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वाचप चॅप्टर 9 वर्सेस 23 to 28. क्रिस्ताच्या बलिदानान पाताक काडून उडयला. अशें सर्गींच्या वस्तूंची प्रतिरुपां हे परी नितळ करची गरज आसली. पूण सर्गींच्यो वस्तू नितळ करूंक उत्तम बलिदानाची गरज. क्रिस्त मनशांच्या हातांनी केल्ल्या पवित्रस्थानांत प्रवेश जालो ना. हे कर्या पवित्रस्थानाचें प्रतिरूप मात्र. तो सर्गार प्रवेश जालो. आतां देवा समोर आमचे पासत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. हेरांचे रगत घेवन हर एक वर्सा पवित्रस्थानांत रिगतेल्या श्रेश्ठ येजाका बरी तो आपणाकच परत्यान परत्यान भेटयना. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रचने तावनूच ताणें परत्यान परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. पूण आतां ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत पाताक काड उडोवचे खातीर एकच फावटी तो हाजीर जाला. जशें मनशांक एकच फावटी मोरूंक निर्मिला आनी त्या नंतर तांची जडती जाता,
तशें क्रिस्ताकी सोमेस्त मनशांचें पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो, पातकांचो नाश करूंक न्हय, बागार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावतेल्यांक तारण दिवच्याक. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्र सौम्या तू सर्गी पापासो आयलोय दाखो तू मुक्तासो. सौम्या तू जीवित दिवसो सर्वांक स्पिरितान बरसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्र सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कसो शुभवर्तमान आवस्वर 12 आणि वोळ 38 दावन 4:4 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 38 to 44. शास्त्र्या विरोध 17. लोकांचो तो व्हड जमो जेजू कुशेन आयकोन आसलो. तेदो आपले शिकोवणेंत तो तांकां सांगी लागलो, शास्त्र्यांची 17 घेया. पांयांगोळ नेसून भोवूंक, पेंटे सालांत सकडांचो सलाम जोडूंक, सिनागोग सभेंत मुक्ली बसका आनी जेवणा पंक्तेर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी. लांब लांब मागणी करन ते विधवींची घरां गिळटात. तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसून आसता लोक धर्म पेटेंत दुडू घालतलो तें पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे खाणीक घाले. तो आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, हे धर्म पेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सकटां प्रासड हे दुर्बळे विधवीन घालें. कित्याक हेरां सकडांनी आपले ग्रेसकायेन भरून उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची फोडस तातूंत घालें. देवाचें उतर हें. वाखडली तुका क्रिस्ता. धिया तुमकां दितले, बरोवन बरोवन दितले, हालोवन हालोवन दितले, बरोवन ओमतोवच्या मापान तें दितले. तेंचो जिवीत जोडूंक, त्याग करून जें कितें देवाक मानता तें करून खुशी व्हरतले. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, कोंगणेंत एक ल्हानशी सांगणी आसा. एकल्याचें 10 जाणांनी जेवयेत, पूण 10 जाणांचे एकल्याक जेवंक जायना. तो बाकासुरा जाल्या शिवाय. बाकासुराक जाता, 10 जाणांची जेवता, उरलेल्या सकडांची तो जेवता. आयच्या म्हज्या शिकोवणेक कालच्या दिसा बाबा एंड्रून बरी बुन्याद घाल्या. तुज्या म्हज्या आमच्या हाताक पयशे मेळिल्लेस, त्या पयशांचो कसो उपयोग जाता म्हणलें चिंतन ताणें कालच्या दिसा आमच्या मुखार दवरला. तुमकां उडास येता जावं पुरो वेलपीचें पद. कुडमोजी कामता रे चिंतन, बोल्सान गुले हालता ते कण कण,
आणि म्हयन्याची पयली तारीख आयली रे म्हणटाना कुडमोजी कमता रे चिंतना. अशें तुमचे कुडी तशेंच कामतात गे म्हणून म्हयन्याची पयली तारीख आयली म्हणटाना मागीर तो त्या पदान सांगता न्ही दूद वाला दोबी वाला सब्जी वाला आनी कोण वो वाला तो वाला सकट राखून आसात लायनीर बिलकान घेवन गे. पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हातांत पयशे मेळटाना कालच्या दिसा बेबदो पयशे पडटाना खंय धांवता बाटली काणयोंक बाराक वेता. खाऊ गो पयशे पळयल्या तक्षण खंय वेता खंय खावंक मेळटा थंय वेता वय मग. भांगाराच्या आशेन जिवोवची बायल मनशां पयशे मेळटाना खंय वेतात सांबाळ मेळटाना सांगा भांगाराच्या दुकानाक. थंय हें तूं घालपांत वसा गोल्ड सुकांत कोण कितले जाण आसात म्हणून सदां. आनी कोणाक फॅशनाची आशा मुस्ताकीची आशा तांकां पयशे मेळिल्ले म्हणटाना खंय खंय वेतात शॉपिंग मॉलाक वेतात. आनी कोणाक दुकरा मासाची आशा आसा जाल्यार बोकऱ्या मासाची आशा आसा जाल्यार ह्या म्हजे बरी माशलेची आशा आसा जाल्यार पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें जेन्ना तुज्या हातांत पयशे मेळटात त्या पयशांचो उपयोग जो कोण असो तूं मोग करताय ज्या कितें असो तूं मोग करताय त्या खातीर तूं करशिताय. जेन्ना तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत गिरेस्काय आसा या दुडू आसा या आमचो सांबाळ आसा जबाबदारी असो मनीस ते पयशे कशे करशिता जाका या तांकां कोणाचो चड मोग आसा खंयच्याचो चड मोग आसा कित्याचो चड मोग आसा ताका ते करशिता. देखून इंग्लिशांत एक स्टेटमेंट हांवें आयकलें. When God blesses you financially, don't raise the standard of your living, but raise the standard of your giving. जेन्ना देव तुका आशिर्वादांनी भरता म्हळ्यार ग्रेस्काय दिता तुजें स्टँडर्ड ऑफ लिवींग जिवची कितें म्हणटा साल तूं वाडय नाका दिवची साल तूं वाडय. सबा दिसां पयलीं एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो. कुलीचें काम करचो बापय ताज्या क्लास चेडवा भुरग्याचो जल्मा दीस येताना भुरग्यान म्हणलें दादा म्हाका जाय जाल्लें तुकान घेवन दिताय गे म्हणून. कुलीचें काम करनासलो बापय आनी ताज्या जल्मा दिसा त्या भुरग्याक व्हरता. त्या भुरग्याक कितें खावंक जाय आसलें तेंच कान घेवन दिवंक हॉटलाक आपोवन व्हरता आनी भुरग्याक जाय जाल्लें कितें जाय तें वेटरा कडेन हें सांगता. वेटर म्हणटा भुरग्याक तुवें ऑर्डर केलें तुका कांय नाका गे. बापय म्हणटा ना म्हज्या कुलीच्या ह्या कामा वरवीं इतलेंच भुरग्याक कितें जाय तितलेंच कान घेवं म्हाका साद जाता म्हाका नाका भुरग्याक कितें जाय ताका सगळें हाडून दी म्हणटा. वेटर वचून त्या हॉटेलाच्या मॅनेजराक सांगता. बापायचो मोग बापायचो त्याग आपल्या भुरग्यां थंय पळोवन त्या दीस मॅनेजर कितें करता त्या बापायक आनी त्या भुरग्याक थंय बसोवन असल्या सगळ्यांक मॅनेजराच्या नांवान सगळ्यांक त्या भुरग्याचो जल्मा दीस आचरता. आनी भुरग्याचो जल्मा दीस आचरसून त्या भुरग्याक संतोश बापायक संतोश भुरग्याच्या नांवान ते आयिल्ल्या सगळ्यांक तो पार्टी दिता. साबार वर्सां उपरांत ह्याच हॉटेलाक त्या जिल्ल्याची कलेक्टर येता आनी तिचे सांगता तिचे बॉडी गार्ड आनी कोण ती म्हणटात न्ही सिब्बंदी येता आनी हॉटेल मॅनेजर कामता म्हज्या हॉटेलाक कितें धाड घालूंक आयल्यात गी कलेक्टर असो सीधा म्हज्या हॉटेलाक आयल्या म्हणून एक स्त्री ती. आनी जेन्ना मॅनेजर वचून ते सांगतात कलेक्टर आयल्या कलेक्टर सायबीन म्हणून आयल्या मॅडम आयल्या म्हणटाना तो भियान वचून मेळोंक येता. पुनी कलेक्टर मॅडम म्हणटा तुका उडास आसा गी त्या दिसा म्हज्या जल्मा दिसा म्हज्या बापायन म्हाका कितें जाय जाल्लें तें काणयोक हांगासर आपोवन हाडले दिसा म्हजो जल्मा दीस तुवें आचरसले म्हाका उडास आसा तुवें केल्ली ती कर न्ही म्हाका उडास आसा
आज ते रीण फारीक करूंक हांव सायल्या आनी आज म्हज्या तर्फेन म्हज्या जिल्ल्याच्या तर्फेन हांव हांगासरल्या सर्वांक जेवण दिवंक खुशी व्हरता मात्र न्ही तुका संभ्रमान तुका सन्मान करूंक खुशी व्हरता म्हणाली. जेन्ना तुज्या त्यागांत करो मोगा टापून आसा भाव भयणीनो त्या मोगाची रुजवात तुजो त्याग तो वेस्ट जायना निस्वार्थ जायना. या कितें म्हणटात तो केन्ना तरी तो सार्थक जाता ताजो फळ तुका खंडीत मेळटा जर तर तुज्या मोगांत त्याग आसा तर ह्या तुज्या त्यागांत मोग आसा तर. पण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता पयलीं आयकूया मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आनी ओळो 8 तावन 4:4 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पेल चॅप्टर 12 वर्सेस 38 to 44. वयर कितें बरयलां? शास्त्रीय विरोध सत्राय. पयलें तुमकां सत्राय दिता जेजू. कोणाय विशांत सत्राय न्ही भाव भयणीनो. आतां ह्या काळार तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय शास्त्रीय विशांत म्हळ्यार शिकप्या विशांत. शिकल्ले आज हेरांक शिकयतात कशें तांचो ज्ञान गिन्यान समजून जाणवाय दिवन न्ही तांची पदवी अधिकार तुजेर म्हजेर आमचेर चलोवन. आज देखूनच शास्त्र्यांक मुखार दोन चीज कितें म्हणटात लोकांचो तो व्हड समो जेजू कुशेन आयकून आसलो तेदवा आपले शिकवणेन तो तांकां सांगी लागलो शास्त्र्यांची सत्राय घेया. देखून संवसारी मनीस शिकिल्ले मनीस आसात जाणटे म्हणटा आमी जानवान भरलेले म्हणटा म्हळ्यार शिकून PhD केल्ले मनीस आसात न्ही या म्हळ्यार तुमकां तांच्या पदवेकाल अधिकाराकाल तांच्या कितें म्हणटात हुद्द्याकाल दवरून तुमकां कश्टितल्या विशयांत तुमी सत्राय घेया. साबार लोक कश्ट जाता मागीर आमकां आयको मेळटलें मुखार ह्या काळार कसो राजकीयांत आसलो लोक पदवेर आसलो लोक ह्या गद्दीर बसलो लोक दुबळ्या धाकट्यांक कश्ट दिता. तांकां मेळचो सांबाळ शिकिल्ल्यांक मेळच्या आनी चड सांबाळ तांकां मेळटा बसले कडेन सरकारांत पूण जाल्यार पावना तांकां गिळटात दुबळ्या धाकट्यांक जिवेन्स गिळटात. आनी जेजू म्हणटा हांगा पांयांक गोळ न्हेसून भोवंक पेंटे सलान सगळ्यांचो सलाम जोडोवंक न्ही पांयांक गोळ घाल्यार सगळ्यांक वळख मेळटा न्ही. युनिफॉर्मार आसतना युनिफॉर्मार नातल्या वेळार कोणाकी सॅल्यूट मारता ते. पोर एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो बँगलोर एअरपोर्टांत ल्हानसो भुरगो आपल्या बापाय सांगता वेता थंय एअरपोर्टांत एका मिलिटरी वॅनाचेर एकलो शिपाई म्हणजे सोल्जर युनिफॉर्म घालून उबो आसा उक्त्या हाजेर आनी हो भुरगो थंयच तटस्थ जाता आनी त्या शिपायाक सोल्जराक सॅल्यूट दिता. तो युनिफॉर्मार आसलो देखून आमच्या युनिफॉर्मार आसतना आमी कसलो अधिकार चलयता पळया म्हणलें एक चिंता. ह्या दिसांनी तुमकां कळीत आसा तुमकां म्हयन्याचो सांबाळ मेळचो केदाळा म्हयन्याच्या अखेरीक म्हयन्याच्या सुरवेक अखेरीक थोड्यांक अखेरीक मेळटा जावं पुरो अखेर म्हळ्यार निमाणी तारीख जावं पुरो ना सुरवेर वय मू हे युनिफॉर्म आसले तुमकां चॅक करूंक केदाळ रावतात. हे युनिफॉर्मार आसले तुमकां चॅक करूंक तुमचे वाहनां चॅक करूंक तुमचे लायसन्स चॅक करूंक केदाळा रावतात. कित्याक तुमच्या बल्सान गुल्ले हालतात रे खाना पूण ते बरे जाणात. देखून केदाळ म्हणटात न्ही तुवें ती काल म्हणटा क्रेडिबिलिटी म्हणटा ती मान आपणावची तुवें व्यक्त तुवें जोडीचें युनिफॉर्म घाल्या आसतना तुका मान दिवचा पळय तो मान न्ही. कोणेकल्यान युनिफॉर्म घालो कोणेक हांवें लोप घालो म्हूण तुमी मान करतात सबार पोटी लोप घाल्ल्यांक मात्र मान हांवें म्हजो लोप व्हरून तुमी घाला थंय तुमच्या घरांत उमखाळे आनी केदाळ जाय त्या लोबाक मान दिया म्हणचे आमी. हांगा जेजू तेंच सांगता
कित्याक ते लांब पायांगोळ नेसून पायांगोळ नेसून भोवंक पेंटेसलान सगळ्यांचो सलाम जोडोंक मात्र न्ही तशें भोंवतना हांवें सांगलें न्ही तुमकां म्हजी एकली मामी पयले फावटी दुबय गेल्ल्या वेळार एअरपोर्टान थंय देंवली दुबय आनी सकट आरब्यांक पळोवन यो सकट पाद्री म्हणून सगळ्यां कडेन सोंबेसा मागलें तिणें. कित्याक तिणें जितले लोभ घाल्ले सगळे तिका तुमी लोभ घालून वचो तुमकां सन्मान मेळटा. वळख नासल्यार व्हडनी तुमच्या लोभाची वळख तांकां मेळटा. जेजूच्या काळारच ताणें खंडन केलां. ती नांव उलयतना जावं पुरो थोड्यांक इल्लें भूंय हालता धरण हालता जावं पुरो सगळ्यांचो सलाम तांकां जायचे. सिनगोग सभेन मुखली बसका मात्र न्ही मुखेल सैरे म्हणून मुखली बसका जायचे. आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे जेवणाक पयले तुमी रावा पयले आयल्यात तुमी पूण ते आयले लास्ट आयल्यात निमाणे ते पावल्यात तांकां पयले बसयतात व्हडल्या पंक्तीर. मात्र न्ही मुखार सांगता हे सकट कितें करतात आपल्या स्वार्था खातीर आपल्या फायद्या खातीर आपलो बॉल्स भरच्या खातीर कितें करतात लांब लांब मागणी कर ते विधवींची घरां गिळटात दुबळ्या धाकट्यांक लुटतात. आज आमी कितली घडीत हांव पळयता दुबळ्या धाकट्यांक कांयच कितें नातल्या कडेन लोक लुटतात. आमी जायते फावटी व्हडल्या शॉपिंग मॉलांनी आमी बार्गेन करना. कशें बिल आसा तक्षण आमी दिवन येता. ह्या हांगात रस्त्यार बशिल्ल्या कडेन तांचो दीस पडतो ग्रास सोडचे खातीर फळ वस्तू गी इल्ली रांदवय गी इल्ली गरज जाल्ली कितें आसा न्हू तांच्या दीस पडट्या ग्रासा खातीर ती विकताना आमचें बार्गेनिंग म्हणजे 5 रुपये कमी मालपुले. आमचो भाऊ जेल सर म्हणालो पोरो हांगा आमच्या जनरेटरांक डिझेल हाडूंक येताना हांगा पेट्रोल बंकाड एकली पाप दुबळी म्हातारी माई 3 पोपायां घेवन 3 पोपायो बऱ्यो पोपायो फ्रेश पोपायां घेवन 40 रुपयांक 3 दिता म्हणटात. हाजे कडेन पयशे नासले हांवें डिझेलाक दिले पळय डिझेलाक दिवन हाजे कडेन आनी पॉकेट व्हरूं ना म्हणून म्हाका काणी येवंक जावना. थंय पेट्रोल बंकांत आसलें न्ही दुड्डी जम्मा म्हण हांवें सांगलें तिका तांकां आपोवन हाडल्यार तिका दिवे येता आसले न्ही पयशे. 3 पोपायो 40 रुपयांक आमी एक पोपाय कितल्या रुपये दिवन काणी येता पोळ्या 50 रुपये. आनी त्योय कोल्यो कॅमिकल घालून उदकान बुडोवन पेपरांनी गुटलोवन तोरण्यो आशिल्ल्यो पिकयल्ल्यो फोर्सान. देखून आज साबार जाण आमी आमची जानवाय पिशी मात्र पटकिरी मात्र न्ही युजलेस म्हणटा आमी खंयच्या गरजा पावची न्ही भाव. आज असले पळयता तांकां आमी 10 रुपये 20 रुपये सडत दिवन असले तांकांय आदार जाता मात्र न्ही आमकांय भलायकेचें मेळटा म्हणून आमी कित्याक चिंतून घेना. ताका सांगा जेजू म्हणालो विधवींची घरां लुटतात तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त. हांवें सांगलां संवसारांत पेस्त मेल्ल्या उपरांत ख्यास्त. देखून पयल्यानच हांवें ते कांतार तुमकां तयार करून दवरला हांवें. निमाणे दीस अडचणेचे दीस कष्टां संकश्टांनी जियेतले मनीस स्वार्थांकरान जियेवचे दीस मनशांक मनीस कंटाळचो तो निमाणो दीस येतले वेगीस येतले घेतले सर्वांक घेतले नासाचे ते निमाणे दीस वायटाचे ते निमाणे दीस. मनीस सगळोस गर्वान भरतलो आपल्या पेल्याची तो निंदा करतलो अनुपकारी जावन मोग सांडतलो अधर्मी जावन देवातावन तो पयस सरतलो. येतले बेगीस येतले घेतले सर्वांक घेतले
नासाचे ते निमाणे दीस, वायटाचे ते निमाणे दीस. देवा बोदलाक मनीस दोडवाक सोदतलो, पेल्याच्या स्त्रियेचेर हल्लो चलतलो, घरा भितर बोंगस्तोळ जातलो, सतानी ती सोनास संसार देखतलो. येतेले वेगीस येतेले, घेतेले सर्वांक घेतेले, नासाचे ते निमाणे दीस, वायटाचे ते निमाणे दीस. आमच्या दोळ्या मुखार आसात भाव भयणी. हें कंतार केल्लें हांवें 15 वर्सां पयलें. पूण सत जिवें जिवें सत म्हणल्यार आमकां कळटा. विधवींची घरां ते लुटतले, दुबळ्या धाकट्यांक ते कश्ट दितले, आनी कितें ती आनी वळ कितें वाचली? तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त, असल्यांक मेळटले ख्यास्त. तुवें आनी हांवें जेजूक वळखलें न्ही, ख्यास्तीक कितें म्हणटात, सरी जाल्लें कितें कश्ट करचें नाका. नाका तुका आनी म्हाका आमकां ख्यास्त. मार्काच्या वांजेलांत हांवें तुमकां सांगलां, वसवर 16 ओळ 16 तो 17, सत मानतल्यांक पेस्त, सत मानिनातल्यांक ख्यास्त. देखून आज देवाचे उतर ह्या प्रमाणे हांव दिताना थोडे हांगा बसोवन चिंतूंक पुरो. वो खंय आसा, पुनरुरांत बंद आसा, वो संवसार भोंवन आयक संवसारांत कितें जाता काय कांय कळीत ना. चिंतून बसोवन हांगा आयकोन आसा थोडे. ऐका कितें बरयलां? जो कोण सत मानिना, कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचे फर्माण देखून पडटलें. देवाचे उतर हांगात हांव आमी ह्या परी दिताना कोणीय जर तर आसा, हांव संवसारांत म्हाका काम आसा, पदवी आसा, अधिकार आसा, जोडिल्ली आस्त आसा, बदीक आसा, म्हाका कांय उणें ना, म्हाका सगळ्यांचे इन्फ्लुयन्स आसा म्हणून बसून चिंताय तर कितें बरयलां? जो कोण सत मानिना, कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचे फर्माण पडटलें. एक ना एक दीस ख्यास्तीचें फर्मान पडटलें. देखून आज देवाचे उतर ह्या प्रमाणे आमी कित्याक खाण दिता? कित्याक हांवें आनी तुवें आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाक मानूं आतां तें करून जियेल्यार मात्र आमकां देवाचो आदार आशिर्वाद करपा लागता. म्हणल्यार तुमकां एक दाखलो. देखून सांगा जेजू तसल्या मुखार एका विधवीक हाडटा. विधवीक मुखार एका साळीसान एका वळींत. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसून आसता. लोक धर्मपेटेन दुडू घालतलो तें पळोवन आसलो. आमकां मेळटना दुडू आमी घालता, पूण धर्मपेटेंत न्ही. आज तुवें आनी हांवें आमचो दुडू खंयच्या पेटेंत घाला, खंयच्या जाग्यार घाला, खंयच्या कामाक वापरला? आमच्या स्वार्था खातीर गी? सभाजन आमी दिता. उडोलां सांगलें न्ही मिसाच्या सुरवेर, उरोवन न्ही उरुल्लें. उरोवन दिना, उरलां देखून दिता. तातूंत त्याग ना भाव भयणीओ, तातूंत मोग ना. आज कोणाय की तुजो मोग दाखयता जाल्यार तातूंत एक त्याग आटापून आसा. जे म्हाका ही गरज आसली नाका, ही म्हजी गरज हांव देखेक दवरता, म्हज्या पेल्याच्या गरजांत हांव पावता. थंय आसा मोग, थंय आसा त्याग. देखून तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्ल्या वेळार आमी खंयसर वचून घालता. खंयसर वचून घाला हे दोळ आमकां तुमी विचारया. हांगा एकली आसा आसलें सगळें संपूर्ण धर्म पेटेन घालता. कित्याक तिका मोग कोण आसो? तिका मोग कोण आसो? तुका आनी म्हाका आमकां मोग कोण आसो म्हणलें तुमकां विचारा. खंयसर आमी तें करशीत. तुका कळटा ना? तुका कळटा तुजो मोग खंय आसा. हांवें सांगलां तुमकां लुकाच्या वांजेलांत 12 आनी 15. लूक चॅप्टर 12 वर्स 15. उपरांत तांकां ताणें सांगलें, पळया, सर तरांच्या अपस्वार्थतावन अलग रावंक सत्राय घेया. ताच्या आपस्वार्थतावन अलग रावा. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावेत, पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. निंगे आमी चिंता थोड्या फावटी आमच्या पयशांनी आमी भोवल्यार सगळो संवसार देखल्यार जीवन जाता जायना. मागीर सुरसुरता आमी. आज कितलोसो लोक लाखांनी खर्चिता संवसार भोवंक. कितलोसो लोक खर्चिता खाली जलक म्हणटा न्ही. थोड्या वरांची कितें म्हणटात जलक म्हणटात संभ्रम ह्या आचारान.
दाबाज थोड्याच मागीर गेले. देखूनच आज तुजे कडेन म्हजे कडेन ग्रेस्क आसा, दुडू आसा, भांगर आसा, मात्र न्ही आमकां जाय जालें आसा म्हणटाना हांवें सांगलां तुमकां माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आनी वळ 21 कितें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21. कित्याक जैन तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. तुजें म्हजें आमचें काळीज खंय आसा. कितें आशेव न्हू आमी जोडुल्ले ह्या कोणी दिल्ले खंयच्याक करशीत हांव. काल जिवे जिवे धाकले आमी तुमच्या मुखार दवरल्यात न्ही. ह्या भावाक आमच्या विक्रमाक ताका म्हणलें ताजें म्हणलें काम ना, ह्या खंय दिसपडचो ग्रास खंयचीच पोड ना, पूण ताका कोण्यातून मेळिल्ले ह्या हांगा ताच्या सेवेंत ताका मेळिल्ले ते सयत त्याग करूंक सॅक्रिफायस करूंक तो भावा विजय कडेन तुजे अकावंट डिटेल्स धाड म्हणटा. पळया न्ही गे भाव भयणी, तर मोग कोण आसो पयशां सोगी मोग दुडू आसो गी. आनी साबार फावटी आमी मोग करता दुडवा खातीर. हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही गी 21 वर्सांची चली 80 वर्सांच्या माथ्यारा लागीं काजार जाल्या. कित्याक क्या देख के शादी किया, उसका उम्र कम, उसका दिन कम और उसका इनकम देख कर म्हणाली ती. म्हळ्यार ताजे दीस आनी म्हाताऱ्या कितलेच सुरल्यात, पूण ताका कितें पळोवन उनका दिन कम और उनका इनकम. आजकालची काजारी जोडी तेंच पळोवन काजार जाता, देखून तांचे काजार चड दीस चड वेळ उराना बाळवाना. आजकालच्या तरणाट्यांक जाय म्हजो घोव म्हाका कार काडून दिता गी, नवें घर काडून दिता गी, म्हाका नव्या जाग्यार व्हरून दवरता गी, म्हाका फॉरेन व्हरून भोंवयता गी म्हणून येंत चिंतून येता देखून खरो मोग ना थंय वस्तूंचो मोग. हांवें एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो. एकलें तरणाटें चेडूं हातूं लॉन म्हणटा गार्डनांत दर्नीर पडला आनी अर्दें पडयता. ताजो प्रेमी हें थंय उबो आसा. तो ताका उठ म्हळ्यार थंय अर्दें पडून तो रडोवन हट करत आसा. ताजो आनी एकलो चेडो येता म्हणटा क्यों रे क्यों उसको सताता है. म्हळ्यार गो बायला म्हणजे क्यों उसको सताता है. त्यात हाणें सांगलें चाहे तो लेके जा वो नया नया मोबायल मागती है म्हणाल. जाय जाल्यार तुका व्हर. कित्याक तिका घालूंक जाय घोव नाका. आज मनीस वस्तूंच्या आशेर पडला. फुडें आमी कितें वाचलें लूक चॅप्टर 12 वर्स 15. तुजी ग्रेस काय कितली आशेत पूण वाचते लूक 12 वर्स 15. लुकास वंजेला वाचो 12 वळ 15. पळया सर तरांच्या अपस्वार्थतान अलग रावा या वडण्यातावन आशातावन अलग रावा. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावी येत पूण ताचे आस्त बदीक ताचे जीवन जायना. पयशे तुजें जीवन जायना भाव भयणीनो. पयशे गरजेचे म्हणून काल बाबा हांवें बरें करून उतार काण तुमकां सांगलां. पयशे गरजेचे पूण गरजां खातीर न्ही मर्जे खातीर. बरें करूंक बरें आदारूंक हेरांच्या गरजांत पावूंक गरजेचे. पण हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत 7 वळ 10 दुडवो असो मोगूस सर वायटाचे मूळ म्हणटा देवाचें उतर. ऐका 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 10. कित्याक दुडवासो मोगूस सर वायटाचे मूळ. कित्याक दुडू मेळ्ळो म्हणटाना आस्त मेळ्ळी म्हणटाना वांटो मेळ्ळो म्हणटाना वेचीक पुतान कितें केलें. पेरगो मेळ्ळो लॉटरी उठली म्हाका वांटो मेळ्ळो म्हणटाना वेचीक पुतान कितें केलें. ताजी आस्त घेवन तो गेलो कालवांता सांगता मेळोन इश्टा सांगता मेळोन ताणें आसलें सगळें. आनी हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार दुडवासो मोगूस सर वायटाचे मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाच्या वाटेतान पयसून गेल्यात
आणि कोणा पयशांची आशा ग्रेस्कायची आशा दुडवाची आशा देवाचे उतार सांगता तांकां भावार्थ ना तांकां देव ना दुड्डे देवारू ಅವರಿಗೆ ದುಡ್ಡೇ ದೇವರು बरला तुका आनी म्हाका आमकां जाय देवरे ನನ್ನ ದುಡ್ಡು देव जावन आसा म्हजी आस्त ग्रेस्त काय ती कोणी आपणायला तांचे वरनी ग्रेस्त संवसारांत कोणी ना ते जायते फावटी सांगना म्हजे वरनी ग्रेस्त संवसारांत कोणी ना कित्याक हांवें कोणाक म्हजी आस्त करून घेतल्या कोणाक हांवें म्हजी ग्रेस्त काय करून घेतल्या देखून आमी दुडवाक मुखार दवरना कितल्या जाणां म्हाका सांगलें आसा तुमकां मेळोवंक आसा कित्याक ना आमकां कितें दिवंक आसा ना म्हाका तें दिवंक तुमी येनाका तुमी जेजूक मेळोवंक या तुमचो दुडू तुमी दिना जाल्यार वडना उक्त्यान सांगता हांव तुमचो दुडू दिवंक म्हाका मेळोवंक येनाकात म्हाका मेळचे दादोस काय तुमी दिल्या दुडवान न्हय भाव भयण म्हाका हांगा लाभचे दादोस काय तुमकांच तुमी जेजूक भेटयल्यार आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेट कित्याक तुमकां जेजूचो खरो मोग आसा जाल्यार तुमचो वेळ तुमी जेजू खातीर खर्चितात तो जाय तुजो म्हजो आमचो त्याग हांव त्याग करन आज जेजू सशें येयलां म्हजो वेळ आज जेजूक दिवंक हांव येयलां वच वेळ सकाळ सकाळी हांगा भाव शायन हांगा देवाचे उतार दितात आमची बहीण निशा ती आयली पळय म्हाका हांगा संतोश जालो कोंकण रेल्वेंत थंयसर बॉम्बेंत मॅनेजर जावन आसा रेल्वे डिपार्टमेंटान पूण वेळ मेळ्ळो साय धांवन आयली हांगा जेजू अशी वेळ कर म्हळ्यार वेळ काड तें सामको एक दीस रजा मेळ्ळ्यार आमी इश्टांक फोन करता हांव आनी हांकां तांकां फोन करता हांव हांगा या थंय या हें करया तें करया थंय तें खावया हें खावया न्ही आज तुमी आनी हांवें आमी जेजू खातीर कसलो त्याग केला जेजू खरो मोग आसा जाल्यार हांवें सांगलां न्ही मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सशें पावला हांव तुजे सशें संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें पावला मोग करूंक जेजूचो मोग आसल्यार कोण गी मेल्यान तांकां पुरूंक आमी वचना जेजूचो मोग आसल्यार आमी खरो मोग आसल्यार आमी केदाळ जेजू शिवची जेजू अशें धांवन येता कोण मेला म्हणून तांकां पुरूंक कोण कोणाचे म्हयन्याचे मीस वर्साचे मीस म्हणून आमी संवसाराक लाभ दोन वचना भाव भयणी तुमकां दुखता जाल्यार म्हाका सांगूंक भिरांत ना आज कितले जाण हांगा बसले आमची आमी कितलो हें करून कितें म्हणटा कॉम्प्रोमायज करूं ना आमी दिल्ली भास जेजूक हो वेळ हो दीस हांव तुका समर्पण करता म्हणून सांगूं न्ही त्या दिसा आमी दुसऱ्या कार्यांक वचूंक ना आसा कितें त्याग ना त्याग कित्याक ना थंय मोग देखून सांगा जेजू म्हणटा विद्वीत हांव शिक्या कितें तें लोक धर्म पेटेन दुडू घालतलो ते पळोवन आसलो सगळ्यांचे कायद्या प्रमाणे घालतात थोडे साबाजान देवाचें देवाक दे म्हळ्यार कायदो देखून दितात मोगान दिनात त्याग करून दिनात दिनातल्यार सांगला न्ही दिजे म्हणून बरयला न्ही दिजे म्हणून तो मोग न्ही भाव भयणीन तशें चिंतून दिनाकात कांय फायदो ना मागीर तें पाटी येवया सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 30 आनी 5 वळ 4 तावन ऐका 10 पर्यंत सिराक चॅप्टर 35 वर्स 4 to 10 सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका देवाचे उतार सांगता तुझे रसनारा मुखार येताना खाली हात घेवन येनाका रित्या हातांनी येनाका तशें म्हणटा हांगा डब्बो दवरला आमकां तिका डावट जालो कोणाचो बर्थडे खंय चॉकलेट हाडल्यांत घे म्हणून देखून हांगा तोंडांत उदक येता आनी कोणी भितर तावन दिसारलें कळलें चॉकलेट हांगी म्हणून न्ही न्ही तांती हांव खंय हांवें उक्तें करूं ना
आता तानी ती हाडली म्हणून तुम्ही परत कोंबी हाड नाका तांकां. हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा सर्वच प्रमुखार येताना रित्या हातांनी येनाका. खाली हातांनी येनाकात. काय नाल्यार तुमकां मोग आसा म्हणून दाखोवंक तुमच्या हातान पवित्र पुस्तक घेवन येया, इगर्ज घेवन येया, न्ही हात बी जेवन न्ही व्हडलो वॅनिटी बॅग काडून घेवन. ती लज दिसना आमकां. आनी थोडे दादले आसात बायलांची बॅगां खांद्यार घालून येतात. ती बायलांची बॅगां खांद्यार घालूंक की थोड्या दादल्यांक लज ना, पूण पवित्र पुस्तक हातान काडून येवंक लज तांकां. असतात तुम्ही पळयला देखून तुमकां कळटा. ह्या तुमच्या गोवांक तुमी दिला आसता धर गे व्हर म्हणून. खाली हातांनी येनाका. कित्याक आदेशाकाल भेटोवंक जाय त्यो वस्तू ह्यो प्रामाणीक मनशाचें बलिदान. देखून तुजें बलिदान दान त्यागाचें ध्यान प्रामाणीकपणान कर. कोणी सांगलां देखून करनाकात, कोणी पळयता देखून करनाकात. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही घडीत घडलें. कोण लो पर्सन जावन काडटाना इस्माला घालताना घाले कितले घाले कोणाक गुर्तुना. फाटल्यान बसल्याक पर्सांतलो 2000 रुपये नोट पडलो काण इका सांगून दिताना तिणें काण घालो. मागीर तिका कळ्ळें हे 2000 रुपये तिजेत म्हणून पॉकेटीन. साबारपटी तुमी आयकला ना पुरो इगर्जी घेतना 10 रुपये आमकां वेरी कॉस्टली. ते शॉपिंग मॉलाक येताना 2000 आमकां फावना ते. आतां पयशांनी देवाक मोलाक या म्हणचें न्ही हांवें. प्रामाणीकपण प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता. जेन्ना तूं कालच्या दिसा हांवें ती ऑनेस्टी म्हळ्यार प्रामाणीकपणा विशयांत काल उलयलां. आमच्या विश्वासीपणा विशयांत आमी कितले देवाक विश्वासी रावल्या म्हणल्या विशयांत काल गुंडायन ती शिकोवन दिल्या. आनी हांगा कितें वाचलें तुवें प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता. तुका सोबाय दिता. आज तुवें प्रामाणीकपणान तुवें काम केलां जाल्यार तुजें परजळ तोंडार परजळ हांसो. पूण आज तेंची तोंडाक काळबान म्हळ्यार काळोखान भरल्यात. तांच्या तोंडार तर दिसता काळोख दिसता. कित्याक प्रामाणीकपण ना, विश्वासीपण ना. देखून हांवें काल थोडे दाखले दिल्ले. तुजें मन कुश देंगी हे तुजें मन नितळगी म्हणून मोनी मन जाते पारकेता म्हणून काल सांगिल्लें न्ही. मुखार आनी ताचो स्वादीक परमळ महोन्नत अशी वयर सरता. पळया न्ही मागीर तुमकां आयको मेळटलें हेच्या शुभवार्ता म्हणून त्या विधवीची खाणीक महोन्नताच्या सिंहासना मुखार पावता. पूण उरल्यांची ते इंत डब्यांत उरता. तुजें प्रामाणीकपण तुजें विश्वासीपण तुजो खरो मोग देवा तें आसा जाल्यार तुजी खाणीक घाल्या हांगा डब्यांत पूण पावता थंय देवाच्या पांयां तळा ताच्या सिंहासना मुखार म्हणटा देवाचे उतार. आनी प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वेस्पराक मानवाता. असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. पळय तो त्या बलिदानाचो उगडास दवरता. कितल्या जाणांनी त्या धर्मपेठेन घाल्लें कोण एकल्या असो म्हण उडास आसा की पूण ह्या विधवेन आसलें सगळ्यांक घालें आजून पर्यंत मातणी आनी मुखारी तो उगडास देवान मात तो उगडास दवरला न्ही. तो उगडास सगळ्यांक देवान पळय काण दिला. तुज्या उदारपणाक पळया न्ही कितलें दान देवान तुका दिला. मुखार आयक उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर. देखून उदारपणान हांवें सांगलें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें इल्लेशें दिलां गे थोडेंच दिलां गे असलें सगळें सर्वस्व दिलां वय मू. ते हांगा देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांगता हो वेळ तुवें देवाक दिलो उदारपणान दी. कित्याक हांगा सेवा करतल्यांची सुटसुडाय उर्बा उमेद. कित्याक आमी हो दिल्लो वेळ सरस्प्रा उदारपणान दिता न्ही. आमकां एक कितें म्हणटात भर वजें न्ही. कोणाक तांचें काम वजें म्हूण दिसतात तांकां चड काळांक रावोंक जायना उरोवंक जायना आनी तांचे आशिर्वादी देवाना भियेनाकात.
उदारपणान तूं दी तुजी सेवा, उदारपणान तूं कर तुजी काणीक, उदारपणान तूं कर हेरांक कुमोक. तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक इमटेपण दाखयनाका. कंजूसाय नाका. जायती आमी देवा शेतान कंजूस. हॉटलाक वतना, पार्टेक वतना या खंय इश्टा सांगात बोतल कान घेवन बसतना ज्यूस ज्यूस केन ज्यूस न्ही. इगर्जी घेतना कंजूस. भायर गेल्यार केन ज्यूस. कितल्योय खाली जाल्यार ऑर्डर येवनूच आसता. और एक लावो फिर से लावो. आज आमकां आमी विचारूंक जाय भाव भयणीनो, देवा मुखार येतना आमचे एटिट्यूड म्हणटा आमी, मनोभाव, आमची चिंताप कशें जालें. हसत्या तोंडान सगल्यो तुज्यो भेटवण्या कर. वय हांगा गायन करतना आसता तोंडान कर. असो म्हळ्यार पिसो न्ही, म्हळ्यार संतोशाच्या उमाळ्यांनी. हसत्या तोंडान तूं सेवा कर, हसत्या तोंडान तूं हांगा मागणी कर, हसत्या तोंडान तूं हांगा गायन कर, हसत्या तोंडान तूं देवाचे उतार ती खंय हांगा येवन म्हळ्यार ताजो राग आजो राग म्हणून रागांनी गुरकोनी. हसत्या तोंडान देवाच्या वर्त्या मोगान. तुजें म्हणजे आमच्या काळीसाच्या मोगान लास आहा जाय. आनी त्या मोगान ते सेवा करता आसतना हसत्या तोंडान ती सेवा कर. आनी संतोशान तुजे दशमांश फारीक कर. आनी संतोशान दिताना अय्यो दिजे गी म्हयन्याची 1 तारीख आयली म्हणटाना विरपीचें पद उडास येता. हाका दिजे ताका दिजे तांकां दिजे आनी हाकाय दिजे. वो खायना ताज्या नांवार हे खातात. पूण व्हडल्या पोटाचे बोट. तूं उगडापेन जाता तुमकां आसूं येतात. जसे महोनतान तुका दिला तशें तुंय ताका दी. देवान कितें उणें केलां तुका आनी म्हाका? आमकां देवान उसवाड सगळ्या संवसाराक दिवना गे. वारें सगळ्या दिलां गे ना. उदक जाय जाल्यार हर एक खाण जेवण पिवण नेसन आसरो आतां बिडा दिला गे ना. सगळें ताणें केलां, मनशांनी केलां. कांय नातलेल्या तावन मनीस कांयच करूंक शकना. उदारपणान देवान तुका दिलां, तुंय उदार जा. तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. तांके प्रमाणे वडोल बाबा स्टॅनीन सांगलें कोणाची रीण काण घेवन तुमी उदार जायनाकात. आमच्याच गांवांत एकलो दुबय बिझनस चलयतालो. गांवांत थंय रीण काडनांगा तो कालें दान करतालो. मागीर ते रीण फारीक करूंक जायनासतना तुमकां कळीत आसा नांव काडूंक नाका म्हाका. फॅनाक दोरी घालून थंय जीवघात कर. मागीर कोलो संभ्रमान हांकां ताजें मोर केलां. कित्याक म्हळ्यार ताणें दुसऱ्यांचें रीण काडनांगा हांकां दान केल्लें. बँडाचेर ताजें मोरण केल्लें. जीवघात केल्ल्याक कोणाचें रीण काडून घेवन हांकां दान केल्ल्याक. हांगा देवाचें उतार सांगता. कितें सांगता? तुजे तांकी प्रमाणे उदार तांकी जा. प्रमाणे उदार जा. आज विधवीक तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आमकां दवर न्हू. तो सांगता तांकी प्रमाणे. तुका 100 रुपया कूल दांतलो एक वंटो कितलो? 10 रुपया मात्र. भियेनाका. प्रामाणीकपणान तूं 10 रुपया दिताय भियेनाका. ते उरले 90 रुपया तुका वायटाक करसूंक देव सोडचो ना. त्या 90 रुपयांनीच तुजे पुराय गरजो तो दिसतालो. तुका पिडा येवंक तो दिवचो ना. डाक्टराक दिवची गरज पडची ना. ह्या भायर वेताना पुलिसाच्या हाताक लॉन्स दिवची गरज पडची ना. खंयच्या कामाक वेताना खंयच्या इश्टाक घेवन सोऱ्याक दिवची गरज पडची ना. आसा भार जाणांक तुमकां आतां सुरसुरी आसा जावं पुरो वयगी न्ही. तुमी जोड उरले पुरो इश्टां सांगाता बसोवन त्या वेचीक पुता बरी त्या कालवांतांक दिवन त्या वेश्यांक दिवन आनी कोणाक दिवन हांकां तांकां दिवन आमी कितलो विबाडला म्हणून आतां उडास येवंक पुरो. देखून उदारपणान तुजें दान दी. दशमांश दी. कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. बऱ्या मापान तो दितलो. 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटी दितलो. पळ्यांनी गी तुजे इश्ट दितात 7 वांट्यांनी. गरजेक तूं दी पळया. मागीर हांवें सांगलां कोणाक तूं रीण दिताना तूं ताचो धनी जाताय. रीण दिल्ल्या उपरांत तूं ताचो गुलाम जाताय. आमी हेरांक रीण दिताना कितें जाता? आमी धनी जाता. ते रीण पाटी काणगेचें जाल्यार तुवें ताचो कितें जायचें? गुलाम जाल्यार ते तुका पाटी मेळना. मेळना गी. म्हाकाच कितल्या जाणांनी लुटलां. तेका हांवें सांगलें रीण दिवचें आमी सोडलां. एडवान्स दिवचें सोडल्यात.
कोणी मुझे एडवान्स का निवू घेना अपत्य ना असल्या दान दिवचे बस हांगा कितें म्हणाले निमाणे कित्या सर्वेस्पर बरे मापान प्रतिफळ बऱ्या दितलो मापान तुका प्रतिफळ दितलो 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटी 7 दितलो वांट्यांनी 100 रुपयाक 700 रुपये तुका 1000 7,000 तुका 10,000 दिले 70,000 तुका 1 लाख दिला तर 7 लाख तुका खंयचे बँक दिवचे ना ह्या संवसारांत खंयचेच बँक ह्या संवसारांत ह्या खंयचोच कोऑपरेटीव सोसायटी ह्या संवसारांत दिवचो ना तुमकां 1 लाखाक 7 लाख पूण कोण दिता देखीन आज ताकाच दिल्यावरय तो दिवनूच आसा 7 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी 1000 वांट्यांनी दिवनूच आसा वेळी ताका बोळी ताका मेळिल्लें सगळें ताका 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 आतां पाटये शुभ वर्तमानेक सक्कळ जर पेट्टेन घालतले सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले आनी ग्रेस्त मनीस म्हणून धाकले दिल्यात न्ही आनी 10,000 दिल्यात म्हणजे 10,085 म्हणून नांव सांगा नाकात एकल्यान तशें 50,000 दिलो खंय चक्क बरोवन नांव नाका म्हणून आनी वाचले फादरापान नांव नाका 50,000 म्हणून कित्याक नांव नाका जॉयंट अकाउंट म्हजे बायल उठली खंय थंय म्हजें नांव सांग गोवाचें नांव सांगा नाका म्हणून जॉयंट अकाउंटाची चक्की 50,000ची ताका नांव नाका जावं पुरो बायल उठली आनी म्हणाली म्हजें नांव सांग म्हणून सबार जाण तशें न्ही नांव सबार जाण ग्रेस्त मनीस धर्म पेट्यान घालतले तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली ह्या ग्रेस्त मनशांचे कोणाचें खंयचेंच लेखाक धरूंक ना जेजून आनी व्हडलो आवाज करून घाल्यार हात उखलून घाल्यार सगळ्यांक दिसच्या बरी खाटत घाल्यार कोणाचेच गण्य करूंक ना जेजून ह्या ग्रेस्त मनशांचे बदलाक तो गण्य करता कोणाक तिने तांब्याचे 2 पैसे काणीक गेले 2 पैसे तांब्याचे पैसे घाल्ल्या त्या विधवीक तो पळयता अशा उरल्यांचे नोट पडटना आवाज जावंक ना हिचे 2 तांब्याचे कॉयन पडटना आवाज जालो देखून जेजून पळयले म्हणटात की जेजून पळोवची गरज ना जेजू तुजी मोना म्हजी मोना आमची मोना पयलेंच जाना कोण हांगा कोणें सांगची गरज ना वो बरो तो बरो म्हण कोणाकच कोणें शाबासकेची गरज ना काल सांगला हांवें जुवान सोंजाला बसो 2 वळ 25 तुज्या म्हणजे आमच्या अंतस्करणांत कसलें पुरो आटापून आसा म्हणलें तो पयलेंच जाणा म्हणटा देवाचें उतार जॉन चॅप्टर 2 वर्स 25 मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशयान ताका रुजवात गरज नाका कोणें कितले गेल्यात म्हणून देखून हांगा आमच्या आमी सावन पोटल्याक 26 वर्सां जावन हांव कोणाचेय लेखणी हांव वचना कोणा कडेन विचारूंक हांव वचना कितले दिल्याय गी म्हाका पडोवन वचोंक ना साबार फुडें म्हजे सशान येता नाका म्हाका हांडी नाका थंय आसा डिपार्टमेंट आसा थंय येवन बरोवन काणी येतात हें रिसीव करता मागीर म्हज्या आशिर्वादाचें कागाद तुमकां हांव धाडटा दिवंक आसा थंय वचून दी आनी थोडे म्हणटात ना ना नांव नाका सांगचें नाका नाका तें थंय वचून सांगा न्ही सांगचें नाका नांव नाका म्हणून पूण इल्लें तरी आसा मनांत हाज्या हातान दिल्यार म्हजें नांव कळ्ळें कोणें दिलां म्हूण कळ्ळें की नाका नांव नाका जाल्यार तुमी चिंतात हांव घालें बड्डा म्हणून वो पिसो हाका अशें वचून दिल्या सांगल्यार जालें म्हणून पूण म्हाका ही देवान समजून दिल्या म्हाका तो तुमी आण दितात म्हणल्यार सो उद्देश कितें म्हाका तुमी मेळ्ळ्यात तुमी दिलां म्हणून म्हाका कळ्ळें देखून वो आतां आमकां वयर दवरतालो आनी एपटी येयल्या वेळार सलाम मारतालो म्हूण चिंतात की हांवें जायते फावटी सांगलां बाबा तुमकांच तुमी घेवन जेजू सरशी तुमकांच तुमी ताका एक बलिदान जावन जिवें बलिदान जावन समर्पण करा म्हणून रोमाकारां बदल्या 15 वर्स 12 वळी 1 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 सांव पावले तेंच म्हणटा आनी सांव पावलो असो पटलावदार म्हण येत जेजू पटलावदार पूण सांव पावला उपरांत जेजू पटलाव सांव पावला बरी करूंक हांव कशी व्हरता देखून आयका तर भावानो भयण्यानो देवान आमचे वयर दाखयलेले ओड काकूल दिसो उगडास कान हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता देवाची काकळूत अपार काकळूताची केदिवती बेरमोती सोदर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलून दवरता आपल्या रक्तान न्हाणयता देखून देवान तुजेर म्हजेर आमचेर दाखयल्या काकूल दिसो ओड
उगडास काण उगडास काढ हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता हांव तुमच्या लागीं परतता कितें तें? ताका म्हणटा तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी तुमकांच तुम्ही बलिदान जावन भेटया आज म्हाकाच हांवें ताका भेटयला म्हजी आस्त म्हजी ग्रेस काय ताका गरज ना म्हाकाच हांवें भेटोवचें गरजेचें जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो हांव तुमकां म्हळ्यार मुखार करच्या पयलें तुमकां आमी तोंड दाखोवच्या पयलें हांव ताज्या मुखार तेंत मागता जेजू तूं म्हजो हांव तुजो तुजो ताळो हांव म्हजो संदेश तूं कसो म्हाका वापरूंक जाय वापर खंयच्या रितीन तुका उलोवंक जाय म्हजे मारिपात उलय कितें या तुज्या भुरग्यांक सांगूंक जाय सांग इतलेंच म्हाकाच हांवें भेटोवचें ताका म्हजो ताळो म्हजी गिन्यान म्हजी समजणी कितें देणी म्हाका दिलें ती सगळीं ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर भेटोवची आनी तो ताजो उपयोग करता देखून तो तुमकां हांगा आयकूंक मेळटा देवाचें उतर आयकूंक मेळटा गायन आयकूंक मेळटात गणित आयकूंक मेळटा धाकले आयकूंक मेळटात मात्र न्ही ती सांगची रीत आनी कितें तुमच्या हाका काळजाक वचून मारची रीत ती हांवें न्ही वडोल बाबा स्टॅनीन सांगलें हांव गुरकी ना हांव बोब मारिना कोण बोब मारता ओडोलो ताका धरून बोब मारला आतां म्हाका धरून बोब मारता 2 परां एकलो येतालो गडगडो ताका धरून बोब मारतालो थोडे फुडें जगला न्ही न्ही जगला न्ही उपरांत गडगडो गडगडे उपरांत पावस पडायचे जाल्यार गडगडो येयचो गडगडो येयचो जाल्यार जगला न्ही हे एक उडास दवरा ते जाल्यार पावस पडटा कसलो पावस आशिर्वाद असो पावस पडटा आमी वाचता न्ही द्वितीय नियम 28 वोळ 4 तावन 8 ऐका आशिर्वाद कसलो आशिर्वाद पडटा पळया देवाच्या उतरांचो पावस म्हळ्यार असलो गडगडो असलो जगलांनी येवन देवाच्या उतर तुज्या म्हणजे आमच्या काळजाक मारल्या उपरांत ते तुवें स्विकार केल्या उपरांत द्वितीय नियम 28 वर्स 4 to 8 आशिर्वाद जातले तुजे कुडीचे फळ आशिर्वाद जातले तुजे कुडीचे फळ कुडीचें फळ तुज्या शेतांतलें पीक आशिर्वाद जातलें तुजें शेतांतलें पीक तुज्या गोरवा वस्त्राची वस्त्रां आशिर्वाद जातलें तुज्या गोरवां वस्त्रां काले गोरवा वस्त्राची वस्त्रां वस्त्रांची वस्त्रां तुज्या हेंडाची बोकऱ्या पिलां बोकऱ्या पिलां आशिर्वादी जातले तुजे दाले दाले आशिर्वाद जातले आनी तुजे पीठ मळबाचे आयदान काले पीठ मळबाचे आयदान वय मीठ कितले आखेर जाल्यार मेळटा तुमकां ते दर्या तडीर आसान्ने पीठ मळपाचें आयदान आशिर्वादी तूं भितर सरतना मागीर आमकां आयकूंक मेळटालें कित्याक हांवें हांगा पयलेंच उल्लेख केलो हाच्या पयल्या वाचपांत एलिया प्रवाद्यान त्या जरप्ताच्या त्या विधवीक सांगलेल्या वेळार आशिर्वाद जातलें तुजें पीठ मळपाचें आयदान आशिर्वादी तूं भितर सरतना भितर येताना आशिर्वादीत आशिर्वादी तूं भायर भायर सरतना येताना आशिर्वादीत येताना आसले तुजे कडेन फाटी येताना आसात पुऱ्या करसून बॉल्स खाली करणे नाही तूं भियेनाका तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानाक सर्वेस्पर चलवितलो पळया न्ही आमी सर्वेस्पराक मानवून चल्ल्यार तुज्या दुस्मानाक तो चलवयतालो आनी तांकां तुज्या अधीन करतलो आनी त्या दुस्मानाक तुज्या पांयां तळा हाण घालतलो तुज्या अधीन करतलो एक वाटेन तुजे विरोध आयिल्ले ते 7 वाटांनी तुजे मुखल्यान पळोवन तुका दवरतले. गुरपूंक तुका जोर करूंक तुका बेश्टोवंक एका वाटेन आयिल्ले तुका पळयल्या उपरांत आयकल्या उपरांत 7 वाट्यांनी 7 वाटांनी तुजे मुखल्यान पळोवन दवरतले. पनांदे पात्राड म्हळ्यार अर्थ तो वाचल्यार बीक मागून खाता म्हळ्यार अर्थ तो समजो ना तुमकां आयको ना ते गादी वाचल्यार सोरसपरच्या सेवाक आसरशीं तुमी ताका वायट करूंक आयल्यार तुमी एका वाटेन आयिल्ल्यात कितल्या वाटांनी धांवत येल्यात 7 वाट 7 वाटांनी धांवत येल्यात आनी तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर्व कामाचेर सर्वेस्पर आपला आशिर्वाद घालतलो. म्हळ्यार तुज्या कोठारांचेर म्हळ्यार दास्तान केल्ल्या गोदामांचेर या तुज्या वावराचेर देव आशिर्वाद घालतलो. पळया केदाळा तूं आनी हांव केदाळा आमी आशिर्वादी जाताले. आतां 28 वर्सर वळी 1 to 3 ऐका केदाळा आमी आशिर्वादी जाता. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतार आयकाशी जाल्यार देवाचे उतार आयकाशी जाल्यार वडोली बाबा येसानीन सांगलें पवित्र पुस्तक आसा सेवाक आसा कोणाचें आयकताय. पवित्र पुस्तक आसा संस्थो आसा कोणाचें आयकताय. पवित्र पुस्तक आसा जेजूस तुजे मुखार आसा कोणाचें आयकताय. हाज्या पयलीं हांवें दाखलो दिला पवित्र पुस्तक आसा सेवाक आसा संस्थो आसा जेजू आसा कोण आसो तूं जालाय. कालिया पवित्र पुस्तक आसो गी बायबल कान बोंताय या कालिया सेवाकाची शिमटी गी ताच्या सांगाता बोंताय या संस्थेचो मेंबर जालाय
या तुका आज तुवें जेजूक समर्पित करून ताजो जालाय. देखून तांकां विधवेची खाणीक पळोवन जेजू कितें म्हणालो. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयिल्ली. तिने तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशी आपोवन शिसांक सांगता तो तिका तिने केल्लें पळोवन शिसांक एक कितें लिसांव. कसलें लिसांव तें. हांव तुमकां सांगता, ह्या धर्मपेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सगळ्यां चड हे दुर्बळे विधवेन घालें. पळय न्ही कोणें घाला. सड्ड कोणें घाला. तो ताज्या पयलें घाला न्ही ती ग्रेस्त मनीस येवन ती वयली वळू आस धर्मपेटेंत. ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. जायतो दुडू घालतले. ग्रेस्त मनशान जायतो दुडू घाला. देखो तुझ्या लाखाचे लेख नाही, तुझ्या करोडाचे लेख नाही, तुझ्या त्यागाचे लेख हांगा, तुझ्या खऱ्या मोगाचे लेख. म्हज्या जेजू खातीर हांवें कसलो त्याग केला, म्हज्या जेजू खातीर हांवें कसलो मोग दाखयला म्हणलें तें लेख. हांव जोडटां देखून हांव बिझनेस करता देखून हांवें कालच्या शिकवण्यात तुमी आयकलां न्हू, कालच्या टीव्हीच्या शिकवण्यात हें दैवीक मिसांव ग्रेस्ताच्या मनशाच्या कुमकेन चलना भियेनाकात. देखून ग्रेस्ताचे मनीस हांव तांकां मान दिना, हांव तांकां सन्मान करिना, हांव तांकां वयर दवरना. तिके आमचे तन पयसो आसात वसोन दिते. जावं जावं बाट पे जावं म्हणटात पळय. जायना हें दुबल्या विधवीत आसल्या खरो मोग खरो त्याग केल्ल्या जेजूच्या भुरग्यां मुखांतरें चलता दैवीक मिसांव. देखून कोणाय की आमी सांगना वत्ताय करिना, कोणाय की आमी इसारिना दिल्यात गे कांय ना, तें तुमकां सोडलां. तुमी तुमचो त्याग तुमचो मोग जेजूक दाखोवंक तें तुमकां सोडलां. आनी कोणें इल्लो दाखयलो म्हण तांकां वयर दवर, कोणें इल्लो दिवना म्हण तांकां सकला गेलो. आमकां न्ही, आमचें काम न्ही तें देवच करता. कितल्या 7 वांट्यांनी तो तुका प्रतिफळ दिता. हांव दितलो की तो दितलो. तुमी दिल्ल्याक 7 वांट्यांनी प्रतिफळ पावता. जिरी दितलो की देव दितलो. देखून म्हजे तन प्रतिफळ आशे नाकात. जेजू म्हणटा तिणें कित्याक सर्वां प्रसड तिणें दिलें. कित्याक दिलें. कित्याक हेरां सगळ्यांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरल्यांतले घाले. हांवें सांगलें न्ही मिसाच्या सुरवार हेरांनी दिलें उरिल्ल्यांतलें दिलें, उरोवन दिवंक ना. त्याच खातीर विंगड दवरूंक न्हू, म्हज्या सोम्या खातीर म्हणून विंगड दवर न्हू, त्याग करून सॅक्रिफायस करून दिवंक ना तांणी, उरिल्ल्यांतलें दिलें. पूण हिणें आपल्या दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूच तांतूं घालें. पोटाची पोडूच आपूण बुकेल्यारी ओडना. म्हज्या सर्वस्पराक जें कितें मानता तें हांवें करी जे म्हणून आपल्या पोटाची पोडूच तेणें दिली म्हणटा देवाच्या उतर. आमी केला की तो त्याग. एलीच्या दोगा पुतांनी सोरस्परा भेटयलें पुरा ते बोकयताले न्ही. जळच्या पयलें तूं मास सोरप को बिंगड दवर न्हू ते खाताले. फिनेहास आनी ओफनी ते दोगी. देखून भाव भयणो आज खंयच्या काल म्हणटात मनोभाव विथ वॉट एटिट्यूड यू गिव इज मोर इम्पॉर्टंट देन हाऊ मच यू गिव. खंयच्या मनोभावान तूं दिताय तें गरजेचें न्ही, कितलें तूं दिताय. तो संवसारी मनीस तुजें. हांवें सांगलें न्ही हांगा एक आज्ञाकेची आमची माय ती गेली पिरकस पाद्री सरशी आनी तिणें 5,000 अश्यो काडले. ताणें पळोवन 5,000 की म्हळ्यार खंय ड्रॉवरान घालें वस म्हळें खंय 5,000 की दुबळ्या धाकट्या 5,000 जोडीचे जाल्यार कितले दीस तांणी वावर करी जाय. म्हज्या येवन म्हणटा ती फादर हांव गेली इल्लो त्याग करून येयलो खंय बऱ्या कामाक म्हण आदार दिवंक गेली. इतलेच की 5,000 म्हण काडले ड्रॉवरान घाले आनी वस म्हण आलो म्हणा. म्हणून आयकोन हांवें विधवींची घरां ते लुटतले. ती वळ परत्यान वास 40 वळ लांब लांब मागणी कर. लांब लांब मागणी कर. ते विधवीची घरां गिळतात. विधवींची घरां लुटतात. तांकां मेळटली कठीण केस्त. पळय न्ही बरोवन घाला. देखून भाव भयणीन तसल्यांक दिवनी कांय प्रयोजन ना. तोलो तुमी मोग दाखोवन त्याग कर. देखून हांवें सांगलां गरजेवंतांक जें कितें देवाक मानूं वता तेंच करूं खुशी वरा. खंयसर कितलें तें तुमकां सोडलां. पूण दिवच्या पयलें कोणाक दिवच्या पयलें देवाक मानूं वता गी, म्हजें प्रामाणीकपण गी, म्हजें विश्वासीपण गी, म्हजो त्याग गे, हांव तूं खरो मोग आसा गे, म्हज्या जेजू खातीर हांवें करचें गे म्हणलें आमकां विचारया.
आयच्या पहिल्या वसपांत रायाच्या पहिल्या पुस्तकांत आनी वसवर 17 ओळ 10 तावन 16 पर्यंत आयकुया. असले आनी एक कितें म्हणटा घडीत जे सरस्वती देव आमच्या मुखार दवरता. रायांचे पयलें पुस्तक वसवर 17 ओळ 10 तावन 16. तो भायर सरलो आनी जारेफता गेलो. तो शहराच्या दरवट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय लोक जमा करतली. पण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकले एका विधवी विशयांत. विधवी म्हणटा ताका आदार आसा की गो तांचो अंतरला वय मू ती विधव जाल्या. देखून इसायाच्या बुकांत वसवर 1 ओळ 16 सांगता विधवीचो पक्ष घेया तांचे खातीर वादविवाद करा अनाथां खातीर न्याय करा म्हणून कित्याक सांगता देवाचें उतर ऐका. इसायाच्या बुकांत वसवर 1 ओळ 16 तावन तुमकां सुदुया नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा आनीक वायट करी नाकात. बरें करूंक शिका. बरें करूंक शिका. तें बरें करचें म्हळ्यार कितें तें न्याय नीत सोदा. न्याय सोदा नीत सोदा. कश्टातल्यांक आदार दिया. कश्टातल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विधवीचो पक्ष घेवन वाद करा. विधवीचो पक्ष घ्या कित्याक तांकां कोणूच आदार ना. देखून हांगा जरा पातांत कितें जाता एका विधवीक एलिया मेळटा आनी कितें जाता एक ल्हान आयदनांत ताणें तिका म्हळें एक ल्हान आयदनांत म्हाका पिवंक इल्लें उदक काडून दी. आसा गे ना गे म्हण म्हाका कळीत ना पूण हो देवाचो मनीस एलिया प्रवादी विचारूंक ना ताणें तुज्या आयदनांत आसा गी पीठ आसा गी या तुज्यांत कोळसुल्यान तेल आसा गी विचारूंक ना. ताणें सीदा वचून सांगलें ह्या विधवीक म्हाका ल्हानशा आयदनांत पिवंक दी. ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. म्हाका खावंक दी म्हाका पिवंक दी खावंक दी. पळय त्या ती कितें म्हणटा सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. सत्ती मनीस प्रवाद्याक ती सांगता म्हजे कडेन कांयच ना उकडलेलें कांयच ना. मडकेन मूठभर पीठ इल्लेशें मूठभर पीठ मात्र आनी बरणेंत इल्लें तेल मात्र आसा. आनी त्या बरणेंत कोळसोल्यान इल्लें तेल मात्र आसा. आनी पूण येयल्या कितें म्हणटा इल्लें तरी आसा न्ही पीठ आसा तेल आसा ही बकरी कर. हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विसोंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. ते एक मूठ पिठांत कितें तरी एक चपाती तयार करता इल्लें तेल म्हणून हांव तयार करता म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय तरी इल्लें तयार करता आमी दोगी. आमी ते खातल्या आनी उपरांत मरतल्या. जालें समाप्त. तिची चिंता पळया तितलेंच उरलां आनी ताच्या उपरांत कांय ना. पण एलिया कितें म्हणालो तिका एलियान तिका म्हळें भिया नाका भियेनाका घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी भाजून हाड. तूं कर इल्लेशें पीठ आसा इल्लेशें तेल आसा तुका आनी तुज्या पुताक कितें करता काय पूण इल्लेशें केल्ल्या उपरांत पयलें म्हाका हाड बकरी पयली बकरी म्हाका पयली साकरी म्हजी आनी उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. उरलें तुमी खाया. हांवें सांगलां न्ही हे पटी एकलो आमचो संस्थाचो पाद्र्याप गेलो संजेर घरा गेलो भेटेक घरा गेलो काळोख जाताना जायत तुमी तुमच्या मागण्याकान जेवा हांव येता म्हणटाना घरची म्हणाली रावा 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 फादर रावा म्हणाले. तो जाल्यार तांच्या घरा एकली आसली ती बुद्ध मंदी काले म्हणटा मंदा बुद्धीची एकली आसली तिने आनी हांवें सांगलें रावा फादर कोंबी मारता म्हणटाना पाद्र्याप म्हणालो की ही एक कोंबी तुमी इतले जाण आसात आमकां इतल्या जाण खंय पावता म्हणटा ती मंदा बुद्धीची म्हणाली आमी काय तुमचे बरी खाऊ गे फादर. तिणें सांगून सोडलें पूण सच सांगलें तसो एकलो सांगा देवाचो मनीस म्हणून कोण एलिया पयलें म्हाका दी बकरी कर म्हजी साकरी उरल्यार तुमी खाया आनी मोरा. ना तें न्ही चिंता तें न्ही. एलियाक पयल्यान सर्वेस्परान सांगलां तें तुमकां मागीर 16व्या वळेन कळटलें कितें तें. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव सर्वेस्पर पृथ्वेर परत पावस धरतलो. हें उतार देवान म्हाका आश्वासन म्हणटा आमी दिलां कितें म्हणून पृथ्वेर परत सरस्वत देव पावस धरतलो. त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना. धाडटलो म्हळ्यार फाल्यांच धरतलो न्ही धाडटा पर्यंत जावं पुरो 1 वर्स 2 वर्सां 10 वर्सां पूण तुवें सरस्वतीच्या सेवाकाक केल्ली सेवा तो विसरूंचो ना. पृथ्वेर पावस पडटा पर्यंत तुज्या पिठाची
मोडकी खाली जावची ना मोडकी खाली जावची ना आणि तेलाची बरणी सुकून वेचची ना. आमच्या पूर्वजांनी ते ऐकून या चिंतून पळ्यांनी दुबळी ती कश्टांनी ती वट जाली वय मग केन्नाय तुमच्या दुबळ्या घरांत मोडकी खाली जाल्ली आसा गी काही ये इल्ली पेज आसली की ना हां कोणीय भुरगीं तुमी हांगा आसले मालगडी जावन दी आमी जावन दी आमी 8 जाणां भुरगीं काही उपाशी आसले गी तितलो देवाचो मोग देव भिरांत आसले देखून पिठाची मोडकी खाली जावची ना आणि तेलाची बरणी सुकून वेचची आणि ना. तेलाची बरणी सुकून वेची ना. देवाच्या भुरग्यांच्या घरांनी तुमच्या पिठाच्यो मोडक्यो खाली जावच्यो नात तेलाच्यो बरण्योय खाली जावच्यो नात हें खंडीत. कांय भिवचें ना आमकां दिवन आनी हेरांक दिवंक जायते देव उरयतलो. कित्याक म्हळ्यार संवसाराचो खर्च आमी करिना संवसारांत दाबाचो आचरण आमी करिना न्ही कोणाचो संभ्रम म्हणून आचार म्हणून लाखांनी आमी करचे ना वय की न्ही. म्हाका 26 वर्सां जावन तो कांय करचत ना आसल्यार आमचे कॉले हांगा 12 म्हळ्यार 12 पावटी 12 दीस आसात न्ही ती 3 दिसांची 4 पावटी तेय तुमचें उदारपण इतलें आसा की बऱ्यांतलें बरें आमी जेवणी मागीर उरता मात जेवण उरता मात्र न्ही ताका दिवचे आसले दिवनी मागीर उरतात बऱ्या कामाक केन्ना उरले उणें पडुल्लें आसा ते कितलें सत पळया पिठाची बरणी पिठाची मोडकी खाली जावची ना आणि तेलाची बरणी सुकून वेचची ना. ती गेली आणि तिने एलियान सांगलेल्या प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आणि तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. ओ एक दीस खावंक रावना ती थंयसर रावला वो कित्याक थंयसर रावला तिचेर तिच्या पुताचेर पडलो आशिर्वाद कोणा वरवीं सोरेस्परा वरवीं सोरेस्परान दिल्ल्या त्या बसवणे वरवीं ती बसवणी हांकां कोणें दिली सोरेस्पराच्या सेवकान एलियान दिली वय मग एलिया तांच्या सांगात आसलो ती विधव स्त्री आसली तुजो पूत आसलो आनी देवाचो उतार म्हणटा ती जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें जायते दीस पर्यंत त्या गांकी मेळ्ळें त्या गांकी जायते दीस पर्यंत मेळ्ळें. हाजे पयलीं आमी सांगलां न्ही कशें त्यो जेजूचो फाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो तिर्सताल्यो वय मग तांच्यो गरजो उण्यो जाल्यो गी या तांकां कांय उणें जालें गी खंडी जायना बाबा तशें आसात देवोत कथें म्हणटात स्त्रियो आसात सोम्याच्या मोगान केल्लो त्याग साकर खंयच्याय की न्ही देवाक मानवाच्या रितीन. आतां 16वी वळ कितें म्हणटा सर्वेस्परान एलिया उदेशी सांगिल्ल्या प्रमाणे पिठाची मोडकी खाली जाली ना आणि तेलाची बरणी सुकली ना. वडल ती वाचली ओळ खंयची ती ड्युट्रॉनॉमी 28 ओळ सोगी. आशिर्वादी जातले तुजे कुडीचे फळ तुज्या शेतांतले पीक तुज्या गोरवा वस्त्रां तुज्या इंडाची बकऱ्या पिलां. आशिर्वादी जातले तुजे दाले आनी तुजे पीठ मळबाचे आयदन. जालें गी ना आशिर्वादीत सांगले थंय द्वितीय नियमांत हांगा परत तो उडास काडटा देवाच्या उतार सत मानतले हांकां एलिया ह्या विधवी थंय जालें गी ना तें तर आमचें थंय जायना गे देवाच्या उतार काली तेंस आजी तेंस सदांय सोमी जेजू तोसू काल आज तोसू सदां काळ तोसू आतां आनी सदां सोमी जेजू तोसू काल आज तोसू सदां काळ तोसू आतां जारी जाता या फुडें जारी जातलें. मार्काच्या वांजेलांत 13:31 सांगता न्ही मार्क 13:31 भुमी आकाश सरतले पूण म्हजे उतार सरचे ना. ऐका मार्क 13:31 अंतराळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. सगळी बसवणी केवळ एलिया मारी पात्या विधवीक आनी तिच्या पुताक मात्र न्ही. उडोवन सांगलें देवाचे उतार पाळटल्यांक. ड्युट्रॉनॉमी 28:1-3 वास ड्युट्रॉनॉमी 28:1-3 द्वितीय नेम 28. तू सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतार ऐकाशी जाल्यार तू आनी हांव आमच्या सर्वेस्परा देवाचे उतार ऐकता जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर्व उपादेश सत्रायन पाळशी जाल्यार ताणें दिले काही देव उपादेश आमी पाळटा तर सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रा वयर उबारतलो. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतार तू ऐकाशी जाल्यार हे सर आशिर्वाद तुजेर पडटले. आशिर्वादां पडटली आशिर्वाद
आज आमी आशिर्वाद वगड्याला कित्याक देवाचें उतर आमी पळयना जावं पुरो देवाच्या उतरांक कांयच मुखार दवरिनासतना आपणा चित्त खुशी तुमकां सांगतल्या विशयांत न्ही हें करा तें करा अशें करा तशें करा आज जायते सेवाक पवित्र पुस्तकांत कांय सांगना तुमकां तांचे चिंतना मानतना सांगतात तांचे चिंताप आनी एकल्याची एक चिंताप आसा तुमी जाणात पूण पवित्र पुस्तकांत तशें आसा तुका आनी म्हाका आमकां सर्वांक एकच चिंताप एकच संदेश म्हाका तोच तुका तोच आमकां सर्वांक तोच एकच देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता एब्राहिम बरयल्या पत्रांत अवस्वर 9 आनी वळो 23 ऐका क्रिस्ताच्या बलिदानान पाताक काण उडयला देखून आज भाव भयणीनो कोणाचो त्याग कोणाचो सॅक्रिफायस आमी पळयता जाल्यार जेजूच्या त्यागा मुखार ताच्या मोगा मुखार कोणाचो त्याग सॅक्रिफायस कांयच न्ही कितेंच न्ही हे एक उडास दवरया तुज्या खातीर म्हज्या खातीर जायत्यांनी त्याग केला जायत्यांनी मोग दाखयला पूण जेजून केल्लो त्याग जेजून दाखयलो तो मोग संवसारी मनशाच्या खंयच्याच त्यागाक मोगाक सरी करूंक जायना खंयच्याच बलिदानाकी सरी करूंक जायना ऐका अशें सर्गींच्या वस्तूंची प्रतिरुपां हे परी नितळ करची गरज आसली देखून सर्गीच्या वस्तूंची कितें प्रतिरुपां नितळ करूंक संवसारी बलिदानाक कांय उपकारा पडनात सर्गीच्या वस्तूची रुपां नितळ करूंक भाव भयणीनो संवसारी खंयचें बलिदान उपकाराक पडनात एकच बलिदान उपकाराक पडटा खंयचें तें मुखार ऐका पूण सर्गींच्यो वस्तू नितळ करूंक उत्तम बलिदानाची गरज क्रिस्त मनशाच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जालो ना मनशान केल्ली कितली पवित्र स्थानांत आसा न्ही ही वेदी ती वेदी पोरण्या तेस्तामेंतांत कितली हें बलिदान आसलीं शांती बलिदान अन्न बलिदान आनी काय होम बलिदान आनी पातकां बलिदान न्ही पतका बली होम बली अन्न बली शांती बली आनी कसली बली बाहुबली न्ही बेनाका बाहुबली तुमची तुम्ही काली एकल्याक दन रावल्यात बाहुबली म्हणून ती बली न्ही ही बली जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयले ताजें बलिदान कितें तो सर्गार प्रवेश जालो आतां देवा समोर आमचे बसत हजर जावचे खातीर तो भितर सरलो त्या वेदीक ताकाच ताणें समर्पण करून सर्गीच्या राजाक तुका आनी म्हाका आमकां भितर व्हरूंक तो तयार केलो जालो हेरांचे रगत घेवन हर एक वर्सा पवित्र स्थानांत रिक्तेल्या श्रेश्ठ याजका बरी तो आपणाक कसो सारकें चिंता आमी बली भेटयता कोणाची बली भेटयता बलिदान भेटयता कोणा कोणी हाडिल्लो काणिको भेटयता तुकाच तुवें भेटयला गी आमच्या बलिदानांत खरो त्याग आसा गी पळया कलें भेटया तुमी रांदय हाडा फुलां हाडा आनी कलें कोंब्यो हाडा या दुकोर हाडा आनी कालें हाडा खंयचीं बलिदानां तुवें हांवें भेटयल्या रे तातूंत त्याग आसा कितें सांगलां म्हणून आमी हाडटा काणिको घेवन आमी आयल्या सांगल्यात देखून तुकाच तूं काणीक जावन हाड तुकाच तूं काणीक जावन भेटय आज तुका कितें दुसरे कडेन आसलें कार्य आसलें संभ्रम आसलो आचरण आसलो तो नाका सोम्या खातीर वो वेळ हांव म्हज्या जेजू खातीर त्याग करता म्हणून हाड तें बलिदान आज हांव इतले खर्सून कितले दाबाचो संभ्रम आचरण करीत आसलें ना आज तें करच्या बदलाक जें कितें सोम्याक मानूं वता तें करूंक हांव मुखार सरता ह्या तूं गरजेवंतांक हांव पावता म्हणून प्रामाणीकपणान तसलें बलिदान जेजू मुखार हाड म्हळ्यार तुज्या आनी आमच्या हर एकल्याच्या बलिदानांत एक त्याग आसा जे वेळाचो त्याग बळाचो त्याग तुज्या बलकेचो त्याग हांवें सांगलें काल आमचो भाव विजय ती दूख आनी ताचो काय आनीकी निवंक ना आनीकी तो तसोच आसा जाल्यार तो स्कुटर ताका सगळें स्कुटर येवंक जायना अशें आट्टे पांय घालन पांयाक भायर दवरून अशें करून हांगाय सुजिल्लो मागीर हांवें एक तें पेन किलर एक तेल हाडून दिलें ताका हांवें सांगलें हाडलें तें तेल पूस दिसाक 3 फावटी सोमा जाता ताजे उपरांत हांगा सुजलां
जाल्यार तितले पयसून आयला तो सांगले न्ही गज ना हांगा आसतली कोणी सुदारतले ना ग्रेटाक ताणें म्हणलें खंय अंगडीन बसोंक म्हाका जाता खंय जेजू खातीर वचोन थंय बसोंक म्हाका जायना हांगे म्हणलो खंय ताणें सांगलें उतार अंगडीन ते बसोन यार करूंक जाता म्हाका बिजनस करूंक जाता म्हणजे जेजू खातीर वचोन फाटल्यान थंय बसोंक जायना गे म्हाका म्हणून सीदा येयला तो त्याग म्हळ्यार तो हाका म्हणटात त्याग देखून त्यागाचें बलिदान हांगा जेजून तसलो सॅक्रिफायस केलो उरलें कितें वचलें तुवें उरलें बलिदानां भेटयतात हेरांचे रगत घेवन हेरांचे रगत घेवन हर एक वर्सा पवित्र स्थानांत बोकड्याचे रगत घेवन नेंगी कोणे ते अब्रामान इजाका बदलाक बली भेटयली कोणाचें रगत तें पळय चिंतून पळया आमी कुठलोय त्याग हें केला बलिदान भेटयल्या कोणाचो त्याग तो तुजो त्याग कितलो आसा म्हजो त्याग कितलो आसा म्हणल्यार आमकां असं विचारया हेरांची बलिदान आमी घेता आनी श्रेष्ठ याजका बरी तो आपणाक परत्यान परत्यान भेटयना पूण जेजून ताकाच भेटयलो संपूर्ण तरान एकच पटी भेटयलो हांवें सांगलां तुमकां हेब्रां बरयल्ल्या पत्रां 10 आनी 11 ह्या जाकांनी भेटोवच्या बलिदानांत कांय पाप काडची सकतच ना पूण क्रिस्तान सर्वांच्या सर पथकां खातीर सर काळांच्या सर पथकां खातीर भेटयलें तें एकच बलिदान पळय ऐका हेब्रां बरयल्ल्या पत्रां 10:11 हर एक याजक दिसपरते आपल्या मन्यारपण चलयता दिसपरते आपल्या मन्यारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तिनस बलिदानां भेटयता वयगी निंगी पळया निंगी तिनस बलिदानां भेटयता तातूंत त्याग ना रगत वरयतात की हांव हांगा मीस भेटयल्यार म्हजो त्याग आसा कित्याक तूं पूण तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना म्हणटा थोड्यांक हांव सदां मिसा घेता हांव सदां मिसा घेता हांव सदां मिसा घेता सांतां बरी जी येतात कांय जायना कांय जायना जर तर जेजून तुज्या खातीर रगत व्हरोन तुका पथकांतले सोडून आज सुटका दिल्या म्हणून तूं साक्ष दिनाय तर सदां हांव मिसाक वेता म्हणून वचून कांय जायना हांकां कितें बरयलां पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पथका खातीर सर्वांच्या सर पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजव्याशी बसला आतां मी सावसा नाका म्हणून हांवें पूण हें म्हज्या जेजून भेटयल्लें तें बलिदान हांव परत हांव कितें करूंक येता न्ही ह्या जागांनी भेटोवन जें पळोवंक येता हांव म्हज्या जेजून म्हजे खातीर केलो त्याग ताणें दाखयलो मोग वारयल्लें रगत व्हरून कुर्सार मोरून सोडवून ताणें केली रगत व्हरून कुर्सार मोरून सोडवून ताणें केली आपरा सोजून पातकां बोगसून आमकां दिली आपरा सोसून पातकां बोगसून सोडका आमकां दिली हें आतां जेरीचे मिसगी हेरीचे मिसगी आनी कोणाचे हेनरीचे मिसगी म्हणून वचनाकात म्हज्या जेजून म्हजे खातीर त्याग केला म्हज्या जेजून म्हजे खातीर रगत वरयलां म्हज्या जेजून म्हजे खातीर आज म्हजी पातकां कुर्साक खेळोवन म्हाका सुटका सोडवून दिल्या हें तुजें आनी म्हजें जायचें चिंता सांगलें म्हाका मीस भेटोवंक कोण रावूंक शकता हांवें भेटोवचें तांचे खातीर न्ही तुमचे खातीर न्ही हांवें भेटोवचें म्हज्या जेजून म्हजे खातीर म्हजे पासो म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बाचाव म्हणटात न्ही तुमी आयकलां न्ही ताणें मीस भेटयल्यान कांय ना तें तातूंत ना म्हणून हांवें भेटयल्यान ती कांय ना तांणी भेटयल्यान ती कांय ना कोणें भेटयल्यान आसा जेजून भेटयल्यान मात्र आसा आज हे सांगूंक भियेनाकात हें उतार हें सत मानून घेया आनी उक्त्यान सांगा ते दाळ मागीर चुप्प जातात ते दाळ आमकां खरी वाट उक्ती जाता आनी कसली वाट उक्ती जाता मुखार तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रचनेंत हांवूच ताणें परत्यान परत्यान कश्ट सोंसचें पडटें पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत पाताक काण उडोवचे खातीर एकच फावटी तो हाजीर जाला त्या वेदीचेर कुरीस म्हणल्या त्या वेदीचेर एकच फावटी तो हाजीर जाला सर्वांचें पाताक काण उडोवच्या खातीर
परत परत ताका मरची गरज ना. मुखार आमी ऐकता परत ताका येवची गरज आसा. ताका राखून आसल्ल्यांक आपोवन व्हरूंक. ऐक ऐक ऐक. जसे मनशाक एकच फावटी मरोंक निर्मिला आनी त्यानंतर तांची जडती जाता, तशे क्रिस्ताकी समेस्त मनशाचे पाप करचे खातीर एकच फावटी भेटलेला ताका परत्यान परत्यान कुर्सार मारची गरज ना. देखून आमचे थोडे आसात न्ही हर एका वर्सा परत्यान परत्यान ताका कुर्सा येतात. हांगा देवाचे उतार सांगता एकच फावटी. आतां ताणें केलो त्याग दाखयलो मोग आमी परत परत उडास काडून आमी जैत्यवंत पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू सवे आमकां जिवीत मेळ्ळा म्हणलो आमकां कितें जायची तो आचारान तो संभ्रम तो दाबाजू. परतून परतून ताका कुर्सावंक ना. परत्यान परत्यान ताणें मरची गरज ना. कितें वाचलें तुवें? तशे क्रिस्ताकी समेस्त मनशाचे पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. एकच फावटी. आनी देखून पूण तो परत्यान येतलो. आतां वय कुर्सार मरोंक जायना भियेनाकात. परत्यान परत्यान ताका जर्मान आनी मारून कुर्सार केळावन ताका उमकाळोंक जायना. तो परत्यान येतलो. कित्याक येतलो? पत्क्यांचो नाश करूंक न्हय. पत्क्यांचो नाश करूंक न्ही. पत्क्यांची पत्कां ताणें नाश करून उडयल्यान ताका सतमंतल्यांचे सर पत्कां ताणें धुवन काडल्यांत. बगारताच्या येण्याची अत्रेगान आज ताजो त्याग ताजो साक्रिफीस ताजें बलिदान स्वीकार करून पाताक सांडून ताजे खातीर राखून आसल्याच्या वाट पळोवन रावल्ल्यांक तारण दिवच्याक. वाट पळोवन रावल्ल्यांक तारण दिवच्याक तो येतलो. जेजू आसल्यार तारण, जेजू नासल्यार मोरान. जेजू आसल्यार पेस्त, जेजू नासल्यार केस्त. जेजू आसल्यार तूं हिरो, जेजू नासल्यार तूं. जेजू आसल्यार तूं जॉली, जेजू नासल्यार तूं खाली. जेजू आसल्यार तुका सुटका, जेजू नासल्यार तुज्या हातांत आसा गोड खा आनी कितें खा हातून जानाय. देखून आज भाव मेन तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत मेळ्ळां, सुटका मेळ्ळ्या, सोडवण मेळ्ळ्या, पत्काच्या बॉक्सांनी मेळ्ळां. ताच्या कस बलिदाना वरवीं आज ताणें तुका आनी म्हाका आमकां ताका वळखल्ल्यांक सतमंतल्यांक ताणें बापा सवे एकवटायला. हेंच भाग तुका म्हाका आमकां ताणें जोड दिला. ते आमच्या भावार्थान भरवशा पाती विश्वासपणान आमी ते सांबाळून दवरया. मात न्ही त्या भावार्थाक आमी साक्ष जावन जिवंक करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. वावरांच्या हातासो हाडून आयल्या बापा तुझे समोर स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो फोडा दिकर बापा वावरांचो. तुवेंच दिल्ली संदेणी आमची सगळी जिणी बापा मोगान स्वीकार कर. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे नेखे पळयत सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या आबा मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान भेटयलेल्या त्या एकाच बलिदाना वरवीं तुवें आमची सर पातकां धुवन काडलें आनी त्या पातकांतल्या आमकां मुक्त कर तुजी भुरगीं जावन स्विकार केलें आसता. सदांच तुज्या येण्याक राखून सदांच तुज्या त्या महिमेन बगीदार जावंक तूं आमकां करपा दे. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्वांतय
जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नेतीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय फवे तत्म्यावर आमकां आमच्या उदान ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हिस्सालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय बापा कोरस्तो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सगळ्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरा सुखवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरे जवान जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करोराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ तसो गोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता ओ जिवीत सोंडे सडवणची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ता समेज सोडवून तां वळखल्या बावार्थ्या स्वयं सोय बावार्थ घट कर तिर कर त्या एकवटान आमी जी शंकर त्या उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकूळत कर तांकां तुजे इश्टकाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंक आमरी देवाची म्हाका सांगाती बगेन धर्मदूतान सर्व काळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्यां भक्तां बराबर सोसनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी माय मंगोवंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या मुक्षितां तशी तूं आमची पदकां उपोस आनी आमकां तुताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पदकांतले संवसारीक ग्रेस्काच्या आशांतले सर्ताच्या स्वार्थांतले हंकारांतले गर्वांतले आनी मारेकार केस्ताच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय
आणि तशें सल्लानवी काय तुमकां दी सर्गींच्या भागाने आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्याने बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आखांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या भावार्थाचेर आनी ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेतिकांनी आमकां शांती देणे कोणान सांबाळ तुजे त्या राजवट चले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमची सुवास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता हांव ती आमच्या जडतेनी क्यास ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोल्याकीन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कांय सुत्रां म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सक्तेसो म्हाका केला बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सक्तीसो म्हाका केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला प्रार्थुया बापा त्या विधवीची खाणीक तुका मानवाले कितें तिचे कडेन आसलें सगळें तुज्या मोगान व्हरतो त्याग तुका तिणें समर्पीत केलें देखून तुजो आशिर्वाद तुवें तिका बसयलोय आमी त्या समापान आमचो खरो मोग त्यागा मुखांत तुका दाखोवन तुजो आशिर्वाद जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर हांगा आयलेल्यांचेर कुशी वाडटल्यांचेर येवन गेल्ल्यांचेर आनी सर पिडेसांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे